पूरक वाचन. एक आसलें खूब. एक आसलें खूब भुंयेर येवन धांवलें. टप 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 थेंबे पावस जावन झडले. थेंब्याचो जालो झरो झर्र झर्र झर्र. झऱ्याचो जालो घसघसो घस घस घस. घसघशांची जाली न्हंय खळ्ळ खळ्ळ खळ्ळ. न्हंय मेळ्ळी दर्याक सळ्ळ सळ्ळ सळ्ळ. दर्याची वाफ मळबांत गेली हुबून. कुपांचें पोट उदकान भरलें परतून. कवी राजश्री सेल्य. कविता गावपाक शिकुया. एक आसलें खूब. एक आसलें खूब भुंयेर येवन धांवलें. टप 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 थेंबे पावस जावन झडले. एक आसलें खूब भुंयेर येवन धांवलें. टप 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 थेंबे पावस जावन झडले. थेंब्याचो जालो झरो झर्र झर्र झर्र. झऱ्याचो जालो घसघसो घस घस घस. थेंब्याचो जालो झरो झर झर झर. झऱ्याचो जालो घसघसो घस घस घस. घसघशांची जाली न्हंय खळ खळ खळ. न्हंय मेळ्ळी दर्याक सळ सळ सळ. घसघशांची जाली न्हंय खळ खळ खळ. न्हंय मेळ्ळी दर्याक सळ सळ सळ. दर्याची वाफ मळबांत गेली हुबून. कुपांचें पोट उदकान भरलें परतून. दर्याची वाफ मळबांत गेली हुबून. कुपांचें पोट उदकान भरलें परतून. एक आसलें खूब भुंयेर येवन धांवलें. टप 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 थेंबे पावस जावन झडले. थेंब्याचो जालो झरो झर झर झर. झऱ्याचो जालो घसघसो घस घस घस. घसघशांची जाली न्हंय खळ खळ खळ. न्हंय मेळ्ळी दर्याक सळ सळ सळ. दर्याची वाफ मळबांत गेली हुबून. कुपांचें पोट उदकान भरलें परतून. तर ही कविता आमकां कितें सांगता व आमकां कितें शिकयता. पयलो पॅरेग्राफ पळोवया. एक खूब आसलें. तें धर्तरेचेर येवपाक धांवलें. भुंयेर म्हटल्यार धर्तरेचेर. ऑन द अर्थ. पावसाचे थेंबे टप टप अशे पडपाक लागले आनी पावसाच्या रुपान मळब जमनीचेर देंवलें. सो देर वॉज अ क्लाउड. इट रश्ड डावन टुवर्ड्स दी अर्थ. Raindrops started falling with a tap tap sound, and the cloud transformed into rain to shower the land, or it came down, the cloud came down in the form of rain. Second paragraph. पावसाच्या थेंब्यापासून एक ल्हानसो झरो तयार जालो. तो झरो झर झर असो व्हांवपाक लागलो. मागीर त्या झऱ्याचो एक व्हडलो घसघसो जालो जो घस घस असो आवाज करीत सकयल देंवलो. The falling raindrops gathered together to form a small stream. The stream flowed swiftly with a rustling sound. Soon it turned into a roaring waterfall, pouring down with a powerful force. उपरांत थर्ड पॅरेग्राफान त्या घसघशाची फुडें एक न्हंय जाली. ती न्हंय खळ खळ असो घाज करीत लागली. खळ खळ व्हांवताली. शेवटाक ती न्हंय सळ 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 असो आवाज करीत दर्याक वचून मेळ्ळी. द रशिंग वॉटरफॉल टर्न्ड इंटू अ रिवर. द रिवर फ्लोड लाऊडली, मेकिंग अ बबलिंग and gurgling noise. Eventually, it rushed with a swift swooshing sound to meet the ocean. निमणो पॅरेग्राफ पळोवया. दर्याच्या उदकाची वाफ जाली.
आनी ती वयर मळबांत पावली. ते वाफेचें परत मळब म्हटल्यार खूब जालें आनी तें उदकान भरून आयलें. अशे तरेन जलचक्र परत सुरू जालें, मीन्स द वॉटर सायकल. So the water in the ocean evaporated to form water vapor, which rose high up in the sky. This vapor formed the clouds again, filling it up with water. Thus, the water cycle completed its turn again. तर हे कवितेंतल्यान कवी आमकां कितें सांगूंक सोदता की संवसारांतली सगळ्यो गजाली एकामेकाचेर आदारीत आसतात. दर्याचें उदक वाफ जाता, कुपां जातात आनी परतून पावस जावन धर्तरेचेर येतात. हें चक्र आमकां शिकयता की जिणेंत कसलीच गोश्ट फुकट वचना, ती परतून नव्या रुपान परत मेळटा. उपरांत कवी आमकां एकचाराचें बळगें शिकयता. ल्हान ल्हान थेंबे एकठांय येवन व्हड न्हंय आनी दर्या तयार जाता. हाचो अर्थ असो की ल्हान प्रयत्नांतल्यान ट्राय करीत व्हड आनी मोलादीक बदल घडूंक शकता.